मेंढऱ्या भागणाऱ्या विशीं चोत्रायन रावात. मेंढऱ्याचे रूप घेऊन तुमचेशी येतात, पण भितरल्यान क्रूर ल्हान घेते. तांची फळां पळोवन तुमी ताका वळखुतेलीत. कांटेरीच्यो दाखो आनी सोरांट्याची आंजेरां कोणें काडलीशीं आसात. तेच भाशेन बरें झाड बरीं फळां दिता आनी वायट झाड वायट फळां दिता. बरें झाडाच्यान वायट फळां दिवन वचो, न्हय म्हूण वायट झाडाच्यान बरीं फळां दिवन वचो. बरें फळ दिना तसलें झाड कातोतात आनी उज्यान उडयतात. देखून हांवें म्हणलां, ताची फळां पळोवन तुमी तांकां वळखुतलीं. हय बाबड्यानो, जायते जाण येतात ह्या संवसारांत जे आपूण देवाच्या नांवान उलयतात तशें म्हणटात, पूण आपल्याचीच गिरेस्तकाय एकठांय करतात. आपल्याचेंच व्हडपण, आपल्याचेंच नांव ते जोडूंक सोदतात. असल्या फाटल्यान आमी वेचे न्हय, आमी फटवतले हांव. कित्याक देवाच्या नांवान उलयतात खरें, पूण आपल्याचें व्हडपण, आपल्याचेंच नांव, आपल्याचीच गिरेस्तकाय. बरो मनीस बरीं फळां दिता. ताच्या उतरां वरवीं, ताच्या कन्या वरवीं कळून येतलें की तो बरो मनीस. म्हणटच बाबड्यानो, जिजूचो पाटलो आमी कोत्ता हांव. देवाच्या नांवान तर ते बरें कोत्तात, बरें आसा, पूण देवाच्या नांवान आपल्याचीच गिरेस्तकाय, आपल्याचेंच व्हडपण सोदतात, तांचे फाटल्यान वेचे न्हय. आमी बरीं फळां म्हणल्यार बऱ्या उतरां वरवीं, बऱ्या कन्या वरवीं आमी जेजूक परगटुया आनी आमी बरीं मनशां म्हूण जिवितांतल्यान दाखोड करुया.